सगळ्या देव बरं थँक्यू पाय आणि माझी दी आता विक्रम हांव पळयची ना विक्रम ह्या उत्तर गोव्याची जनता करतली अशें म्हाका दिसता कारण निवडून हांव येना सगळे मतदार म्हणून सगळे लोक म्हणून म्हाका निवडून दितात तातूंत म्हजें हें कांय ना हें श्रेय सगळें जनतेक आनी देवाक आजच्या ह्या पवित्र स्थळांक घेवपाची संदी मेळ्ळी देव दाडोबा हें जागृत देवस्थान आनी खूब वेळा हांगा येवन तांचे चरणी नमस्कार करपाची संदी फाटीं मेळ्ळ्या आनी आजय तांच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान आज हांगा येवप जालें आणि ज्या पद्धतीन मतदारसंघात उत्सव आसा लोकां मदीं मतदारां मदीं जो उत्सव आसा ते सगळे पळयले नंतर जे काही खरोखरच आमी भाग्यवान म्हणटात की ह्या हांगसरल्या जनतेन ज्या मतदारसंघाक दुसऱ्यांदा कोण MP येवंकूच ना निवडून किंवा लोकांनी दिवंकूच ना अशा हातूंतल्यान परत 5-5 वेळा म्हजे सारक्या सामान्य मनशाक निवडून दिवप हो एक रिकॉर्ड ह्या मतदारसंघाच्या जनतेन केल्लो आसा आनी परत एकदां आमच्या नेतृत्वाच्या आशिर्वादान तिकीट मेळिल्ली आसा आणि ह्या हांगसरल्या उत्तर गोव्याच्या जनतेच्या भरवशाचेर ही तिकीट म्हाका दिल्ली आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की गेल्या पेक्षा जी गेल्या 5 वेळा जी मार्जीन मॅक्झिमम मेळ्ळी ती मार्जीन फाटीं धरून सुद्दां ह्या वेळी जास्त मतां आमकां मेळटलीं आनी उत्तर गोवा हो सीट मोठ्या मताधिक्यान ही हांगसरले मतदार भाव आमचे कार्यकर्ते आनी इतर सगळे मेळून हो सीट निवडून हाडटले अशी म्हाका मना पासून खात्री आसा.